Hello and welcome to GOA365 News Bulletin with me, Clinton D'Souza. In a shocking incident, a 45-year-old woman, a BA graduate, no less, was locked up in a dark room for nearly 25 years till she was rescued by the police. She was locked up by her own family because she was mentally unsound. Acting on the information received via a phone call, Walpoi police rescued the 45-year-old Viduta alias Guni Vasudev Mandrekar, a resident of Bandarwada Sakli, on Saturday. Victim's mother said that the girl was mentally unsound and is undergoing treatment. She has a habit of running away, because of which they had kept her locked inside the room. The window of the room was covered with bricks. When the police team along with members of NGO reached the address, they found the lady lying on the floor in the dark room. She is currently being treated at the district hospital in Mapsa. चुडवा 25 वर्सां अक्षरशः बंद करून दवरले. 22 वर्सांचे ते चुडू असलेले त्या वेळार तेका भितर बंद करून दवरलेले. आता तेका 45 इयर्स आसा. ते आपले बर्थ डेट सांगता 2 जुलय 1974 म्हणून. तेका इतले पॅक रुमान बंद करून दवरलेले. तेका जेवण खाण दिनासलेले. ते दिसताले सुंदर, कोण तरी तेका घेवन पळोवन वयतलो, हो दुबाव कितें तरी आसतलो. ह्या कारणां म्हणून तेका घरान बंद करून दवरलेले. तेका जेवपाक ना, संडास बाथरूम तेका संडासाक वचपाक जाल्यार तेणें थंय दवरपाचें. चटाई नासली तेका न्हिदपाक, फक्त एक कुर्ता तेज्या आंगार आसलेलो आनी ते जमणेर अशें न्हिदलेलें आमी पळयना. मुताची घाण आनी ते लोक कितें करताले, तेका कुशीक काडटाले, संडास केलेले धुवन काडप थंयसर आनी वाड्या वयल्या खंयच्याच लोकांक तेका मेळोंक दिनासलेले. इवन तेंच्यांनी खिडकी आसलेली, ती खिडकी सुद्दां तेंच्यांनी विटांनी न्ही पॅक केल्या. हांवें तेका विचारलें सुद्दां, ही खिडकी कित्याक पॅक केल्या जाल्यार म्हणटा ना, ते म्हणटा पळोवन वयतले आसले. हांवें सांगलें पळोवन वयतले जाल्यार तुवें ग्रिल्स लावपाचे, विटान पॅक कित्याक केले. खंयच्या डॉक्टराक तुमी ताका दाखयलें म्हणून सांगलें. खंयच्या डॉक्टराचो तो खंयचो डॉक्टर तें सांगिना, पूण येदी व्हडली पोटली भरती घेवन येयल्या आनी ही वखदां दिता म्हण. हांवें सांगलें दाखय, हांव पळयतां जाल्यार ती पती दिना आमकां. कितें हेंकां म्हणप म्हाका कळना. आमी आजून तेंचेर FIR करूंक ना. डॉक्टराचो रिपोर्ट घेतल्या उपरांत आमी तेंचेर FIR करपाक लागून PIक सांगतलीं. Our reporter Sandeep Kamulkar in Mapsa. Counter strategies are being planned into the checkmate to the resolutions to install Dr. Jack Sequeira statue in the assembly complex. The Maharashtra-Vadi Gomantak Party wants statues of Dr. T.B. Kona and Dr. Ram Manohar Lohia, and the Bharatiya Janata Party wants Chhatrapati Shivaji statue. All these resolutions are coming up in the assembly sessions beginning from the 19th of February. The MGP held its central committee meeting in Panchayat on Tuesday and resolved that all those additional statues. After the meeting, PWD Minister Sudhin Dawlikar told the reporters who questioned him about the demands by fellow allies go forward to have Dr. Jack Sequeira statue in the assembly complex that maybe those parties have not worked for the state and so had not crossed steady on the issue. 4 प्रायवेट रिझोल्युशनां आमी विधानसभेच्या ह्या अधिवेशनात घातिल्लीं आसा. पयलें राम मनोहर लोहिया जे फ्रीडम फायटरा खातीर ज्यांनी आपलें योगदान दिलें, त्याचो स्टॅच्यू पुतळो एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सांत बसोवचो. तशेंच दुसरें रिझोल्युशन आमचें TB कुन्ना जे फावंडर आसा ह्या लिबरेशना खातीर जे झटले, त्याचोय बी एक बसोवचो. आमी अशेंय ठरयलें की स्टेट हायवे डिस्ट्रिक्ट रोड जे गोंयभर आसा त्याच्या प्रत्येकाक स्वातंत्र्य सैनिकाचें नांव दिवचें. आनी चवथो रेजोल्युशन अशें घातलां की योगा क्लास जे आसा, वर्ग जे आसा, ते योगा वर्ग शिक्षण जे आसा ते सेकंडरी आनी हायर सेकंडरीक चालू करचें. जे लोक, जे लिडर अस्तित्वाच नाशिल्ले ते आज लिडर जाल्ले आसा. हे जे कोणी कितें उलयता, तांणी कितें केलां हें तुमी ताजी शहानिशा करपाची आवश्यकता आसा. ते केन्ना लिडर जाले आनी लिडर आयले नंतर ह्यांनी कितें कितें काम केलें हेची शहानिशा पयलीं गोंया खातीर कितें केलें हेची शहानिशा करा आनी मागीर असले प्रश्न मांडचे अशें म्हाका दिसता. BJP MLA Michael Lobo and NCP MLA Chochilal Mao have already moved a resolution demanding that opinion polls for Dr. Jack Sequeira statues come up in the assembly complex.
But the MGP and the BJP are not in favor of this. Sudin even calls it a political stunt, even as he hasn't to add that he doesn't have anything against Jack Sequeira. See, there are n number of people who work for Goa unanimously. हांव अशें म्हणना की जॅक सिक्वेरान गोंया खातीर काम करूं ना. हांव अशें केन्नाच म्हणूं ना. म्हणजे हो पॉलिटिकल इश्यू. भाऊ साहेबा वेळार जें डिस्कशन हांव आशिल्लो न्ही फ्लोर ऑफ द हावस, आय एम वन ऑफ द मेंबर फॉर लास्ट 22 years. आनी त्या हेचेर आमचें डिसिजन जालां. एज अ मेंबर ऑफ द हावस we have taken a decision stating that no statues shall come in the vicinity of the assembly. Our video journalist Shamchari in Pancham. Giving credit to one particular person for the victory of opinion poll would amount to distortion of history. There are 5 different groups and spontaneous people's initiative that kept Goa from merging into Maharashtra. This is what Uday Bemre, one of the leaders of the opinion poll, said in a context of calling Dr. Jack Sequeira the father of opinion poll. Advocate Uday Bemre's column called Brahmastra in Rashtramat had played a major role in converting votes of Hindu Bahujan Samaj against a merger during the historic opinion poll in 1967. He spoke in details about the whole struggle in Panchi on Monday at a function organized by Ashmitai Pratistant. He did not deny the role played by United Goans party leaders Dr. Jack Sequeira played during the opinion poll, but explained how it was a collective victory of several groups. Opinion पोलाच्या पोलाच्या जैताक कोण एक व्यक्ती किंवा कोण एक पक्ष किंवा कोण एक ग्रुप हाका सगळे श्रेय दिवपाक मेळना. श्रेय प्रत्येकाक आसा. श्रेय युनायटेड गोवन्साकय वता, श्रेय काँग्रेस पक्षाकय वता, श्रेय राष्ट्रमत ग्रुपाक वता, श्रेय कला पथकाक वता उल्हास गांवाच्या आनी संघ प्रदेश ज्योतीक वता शाबू देसायच्या. पूण श्रेय वांटून वता आनी जेन्ना श्रेय वांटून वता तेन्ना कोणाय एकल्याक हो ओपिनियन पोलाचो बापूय म्हूण बोट दाखोवप हें हिस्ट्री डिस्टॉर्ट केल्लें अशें म्हणटा. हो दुसऱ्याचेर अन्याय जाता आनी हातूंतल्यान इतिहास विकृत जाता. इतलें सांगतकच आनी एक गजाल सांगूंक जाय. डॉक्टर जॅक सिकेरा हांचे विशीं डिसरिस्पेक्ट न्हय मो. आनी हे जे ओपिनियन पोला उपरांत जन्माक आयल्यात आनी जाणी डॉक्टर जॅक सिकेराक पळोवंक ना तांचे परस हांव मातसो वेगळो. हांव डॉक्टर जॅक सिकेरी बरोबर वावुरलां. केंद्रीय फुडारी जेन्ना जेन्ना गोंयचे विशीं मेजर डिसिजन घेताले तेन्ना पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकार आनी मागीर डॉक्टर जॅक सिकेरा हांचे कडेन उलयताले. Bemre also presented voting analysis of opinion poll to prove his point. He said Goans could win it because in 10 out of 16 constituencies, the Maharashtrawadi Gomantak party got less percentage of votes than the assembly elections of 1963. 35% क्रिस्तांव समाज 35% मत जर पडिल्ली ओपिनियन पोल जिखूंक जावचो नाशिल्लें. 1963 पयले वेंचणुकेंत युनायटेड गोवन्साक 38% मत पडली. ओपिनियन पोलांत विलिनीकरण विरोधी मतां 54% जाली आनी ओपिनियन पोला उपरांत जी 1967 परत निवडणूक जाली तातूंत युनायटेड गोवन्साची मतां परत 38% जाली. महाराष्ट्रवादी गोमंतका कडेन 16 मतदारसंघ आशिल्ले. 16 मतदारसंघांतल्या 10 मतदारसंघांनी महाराष्ट्रवादी गोमंतकाक पयलीं इतली मतां पडली ना. ती मतां हेवटेन आयली. Our video journalist Irrigation Scheme in Panchayat. Unir Paryavaran Sauraksha Manch alleged that Sewage and Infrastructure Development Corporation submitted fraudulently documents to the Goa Coastal Zone Management Authority. This is for the NOC of the sewage treatment plant to come up at Unir, Bandora. The Manch said that the corporation submitted a NOC that was revoked by the Bandora panchayat to the GCZMA to get the approval for the plant. Members of Unir Paryavaran Saurakshan Manch alleged that the corporation had committed a forgery in connivance with the Bandora panchayat. Unir residents said that the plant should be shifted elsewhere as there is a temple, a church and residential houses near the present proposed site. They also accused PWD Minister
Sudin Davlikar of resorting to lies. आम्ही STPक विरोध करिना, आम्ही फक्त मागला की ज्या जाग्यार हो प्लांट जाता तो आनी खंय शिफ्ट करचो. सगळ्यान पयलीं सुदीन दवळीकार सांगता ते पाडन शेत म्हणून, ज्या जाग्याचेर झाडां ना काय ना पाडन शेत, पूण त्या जाग्याचेर व्हडल्या प्रमाणात खारीकुटीची झाडां आसा. ही सगळ्यात पयली फटींग म्हणा. दुसरी फटींग म्हणा तो करता की आपल्या कडेन सगळे पुरावे आसा म्हणून, पूण कोस्टल झोनाच्यान तर पुरावे ना. इवन पंचायतीच्यान जी पयली NOC तांकां दिल्ली ती पंचायतीन रिवोक केल्या, ती NOC कॅन्सल केल्या. म्हणजे तेंचे कडेन आतां पंचायतीची NOC ना, पूण पंचायतीक सुदिनान प्रेशरायज करून ते जे मनशांक खावून करून एक कन्स्ट्रक्शन लायसन इश्यू करून घेतलें. ते कन्स्ट्रक्शन लायसन आमी ते चॅलेंज केलां. सुदीन दवळकार हे कॉर्पोरेशन आपलो स्वताचो ट्रस्ट कशें चलयता, आपल्याक जाय तें, म्हणजे तेजो जसो धवळीकार ट्रस्ट आसा ताका दिसता की हे कॉर्पोरेशनूय बीन एक ट्रस्ट आनी आपल्याक आपूण जाय तें करपाक शकतलो आनी तो जाय तें करता. आनी हें आमी लोकांच्या मुखार हाडून दिवपाक सोदता की हें ताका करपाक दिवचें न्ही. Meanwhile, when asked to comment on the proposed STP at Unir, PWD Minister Sudin Davlikar said the matter is sub judice and a decision will come 2 or 3 days later. It is a court decision. आज म्हाका ताचेर कांय उलोवपाचें ना. इट इज अ सबज्युडिसाचेर जास्त उलोवप ना. फाल्यां ताचो रिजल्ट येता. हायकोर्टान तांचे डिस्पोज ऑफ केलें पेटिशन, तांकां स्टे दिवना, डिस्पोज ऑफ केलें आनी ते फाल्यां एक दीस किंवा हे 2-3 दिसां फुडलें डिसिजन येतलें. Our video journalists Irshad Sheikh and Shyam Chari in Panji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Farmers from Advoy village of Valpoi are upset because of the lift irrigation scheme of Irrigation Department is not working for past 2 months. They say that this has led to them facing losses due to non-availability of water. According to the farmers, their crops and sapling are dying and the Irrigation Department officials are not paying ahead to their complaints. However, officials deny this and say the water is supplied to farmers regularly. But producers have to be followed from water to be released. हांवें हांगा न्हू कावते वरून लायले ते आमकां उदक मातशें खूबच टायम जाता दिवपाक. तेका लागून ते कावते ते खूब तांबडे बी पडला, मरपाक पावला सारके. उदकाक लागून आमकां खूब त्रास जाता. उदक दिवपाक टायम जाता. आमकां आतां हांकां माडयांक म्हणटरी एक कमीत कमी 15-20 दिसांनी उदक गावपाक जाय न्हू. एक्चुअली आमकां आतां एक 35 दीस वयता आतां म्हाका 31 डिसेंबराक दिल्लें उदक. आयज पळय दिल्लें. हांवें 4000 सिडलींग हाडलेलें. ते 4000 सिडलिंगांसून 2000 सिडलींग मेळ्ळें. लावन एका आठवड्यान उदीक. हांवें साहेबांक सांगलें, सगळ्यांक सांगलें जाल्यार हां म्हणटा पण उदक मेळना. आतां सिडलींग लावन 8 दिसांनी परत म्हाका उदक दिलें ना न्हू. आतां उदक दिल्लें आहा पण तितून म्हाजे 2000 सिडलींग सामकें फुकट गेलां. तेका कितें करपाचें तें मागीर पळय. हांवें साहेबांक एका ऑपरेटरांक सगळ्यांक सांगून मोकळो जाला. आमची सद्या हें चालू आसा. उदक जे कितले तांकां पळय जाय न्हू तितले आमी फर्स्ट रावंडाक उदक दिलां. आता ते सगळे जावन जो रावंड येयला त्या प्रमाणे आमी आतां दितले दुसरो रावंड. तेणी पण तांकां फार्मर आनी अडवळच्यांनी तांकां फाटले 2 म्हयने उदक ना तेंच्या शेतांक नागरून दवरला तेंच्यांनी. ते एक्चुअली त्यांनी टायमिंगाची ऑर्डर हाडूना. तेका आमी एक रावंडाक उदक दिला. कितले दिला 29 तास कितले तरी आमी उदक दिला तेका. तेच्यान पयलीं ते मदीं रातचे तेणी भिजयला तेणी. ते आतां नांगरला म्हणटा ते भिजला. म्हणजे एक्झॅक्ट तेजी ऑर्डर कितली ती तेणी काय हाडूना. ऑर्डर दिवची पडटा. ऑर्डर दिवची पडटा. Our reporter Mahesh Govekar in Bicholi. Vendors from Indira Gandhi Market stormed the municipality building in a bid to submit a memorandum to the Margaon Chief Officer Johnson Fernandez on Tuesday. The Chief Officer refused to accept the memo due to the vendors barging into his office without appointment and entering it en masses. The vendors have submitted a memorandum stating that they want to install plastic covers outside their stalls. These were removed by the municipality recently. They said that this will help them during the monsoons as well as in the summer. Here's more about the story. एक जे पण टेम्पररी प्लास्टिक शेड आशिल्ले. दिस प्रॉब्लम कितें जाता की आमकां एज द म्युनिसिपॅलिटी वी हॅव टू लूक एट द सेफ्टी ऑफ द मार्केट्स ऑल्सो. Now, so there is lot of encroachment in that area. Passages are not approachable.
You can't pass through those passages. And this is not just true about the Gandhi market, it is the problem with the new market. And I think in the new market, the situation is even worse. So they had basically come to give a memorandum to the chief officer saying that and I think way back before our council, during Arthur's time, there was a resolution which I was not aware of. See, I told them within a month's time, we will come to some decision by calling them. Maybe we will go to the to Gandhi market also. Maybe we will have to call the experts of the fire कि जे पै safety norms आसात न्ही त्याही officialsंक आपूण हाडचे पडटले आणि I think we will have to come to some consensus between by sitting with the committee of the Gandhi market. Why police presence was sought today? The police presence was sought because see, the thing is that the chief officer, when they came, first of all they have come unannounced. There are times when the chief officer has given time to other people also for the work, because he is very particular. He has been always giving time to people. तुझो appointment ह्या पटी तुझो. So his thing was तुम्ही appointment घेयात आणि येयात आणि आपले कॅबिनाक जर येतात तसल्यार memorandum which is representing everybody कळ्ळें ते दिवपाक येदो व्हडले खूब लोक नाकात न्ही तांणी सांगले 4 जाण तुम्ही आपले कॅबिनाक येयात ना जाल्यार I will not sit. And when I'm hearing, I'm willing to give them a ear. They should be also equally adapted to whatever I'm saying. You just can't barge inside my cabin and just say that listen to me. And 50 of them, all the 50 of them are not having a voice. 2 or 3 guys can come and definitely voice up the grievances of the entire delegation whichever has come. That's the reason why I just walked out. अरे माय पाय कोण ना मुसुपाडीच्या माय आल्लो तो बिन दावड गेलो माय कोण करपा रे आता कोण कोतालो आ तेक नुपन रावपाचे आनी आमी तेक चोपायले आमगे काम कर आमी वयताय कोण रावला आमी राव येल नाय कोण रावली कोण कोण रावला आमी टेररिस्ट आमी गुंड हा सगळो कोण विचार प्रश्न रावतो शिव आमी टेररिस्ट भाषण गेला आमी तो सले तो भाषण गेला आमच्या काळा नाही तू सांग आमच्या हां तुम्ही नुकताय एक माय पाय कोण ना माय पाय ना सगळे होसाय कोण ऑफिसर पळे हाय सगळे सोडून असाय म्युनिसिपालिटी. Our reporter Sandeep Tuekar in Margao. Funds will not be constrained for Panchayat. The Panchayat Minister Movin Gudino said that under the 14th Finance Commission round, 27 crore rupees is lying unutilized with the government. He said that the Panchayat managed to spend only 4.5 crore rupees out of the total amount. He said that the Panchayats can receive up to 150 crore rupees for projects. The Minister of Panchayats said that Panchayat members should deliberate and find ways to spend funds coming from the central government. Mavin was speaking at the state level Panchayat Sammelan for elected representatives. The Sammelan was organized by the Union Ministry of Panchayats at Community Hall Taligaon on Tuesday. Funds cannot constraint येवपाना आणि तुमकां म्हाका हे तुमचे लक्षण दोरीनशे दिसता 14 फायनान्सा खाला आमचे कडेन अंडर टू बी स्पेंड डायरेक्टली बाय पंचायत आमकडे सुमार 27 करोड आसा 27 करोड आसा खर्च आमी कितलो केला सगळे आख्खे गोंयचे पंचायतीन अंडर 14 फायनान्स कमिशन फ्रॉम सेंटर इट इज लायक फंड्स फ्लोइंग डायरेक्टली टू द पंचायत आमकां सुद्दां येना ते आमी फक्त परवानगी दिवपाची तुम्ही उमके पैसे मोडटा म्हण गांवान कितें काम करतात तेजे युटिलायज कितले जाला हार्डली 4.5 crores आणि मुद्दाम सांगपाक सोदता तुमचे हे टर्मान उणेच उणे 150 मिनिमम 150 crore रुपया डायरेक्टली तुम्ही सेंटरासून घेवपाक शकता. Our video journalist Viraj Kamath in Panji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. One dark night and 3 robberies in one area. Yes, 3 robberies in one area. It's a well-planned robbery that was reported on Monday night in Vasco. Here's more to the story. Monday night was not a good night for some of the entrepreneurs in Vasco. 3 shops, a wholesale shop, a liquor outlet and an electrical shop was burgled. Some cash and items from each shop were taken away by the robbers. The robbers also broke into their shops by breaking the locks and belt of the shutters.
A case has been registered and further investigation is in process. मॉर्निंग पळयलें तेन्ना लॉक ओपन आशिल्लो. मागीर एक हेल्पर येयलो आनी फोन केल्लो की लॉक ओपन आसा म्हणून. तेन्ना मिस्टर येयलो आनी हांव मागीर कंप्लेन करूं गेलें पुलीस स्टेशनांत. तेन्ना पुलीस येवन चॅक केलें. तेजे नंतर आमी ओपन केलें. तेन्ना फॅन्स ना, DB, LED, बल्ब्स आनी खूब सारे सामान कॅश बी आशिल्लें. एक 500 ची कॅश आशिल्लें. बाकी पुरा सामान थोडे थोडे करून घेवन गेले तेमी. मेटल बॉक्स आनी चॅक ब्लँक चॅक घेवन गेले. मिस्टरान सायन मारून दवरिल्ले ते ब्लँक चॅक घेवन गेले. टोटल अमाउंट म्हाका खबर ना. टोटल हेजे सामानाचे 2 लाख चिल्लर जातले. TV और DVR जो होता है, DVR और हार्ड डिस्क के साथ और कुछ कॉइन्स थे. और क्या सामान? और दूसरा सामान नहीं, कॉइन्स थे कुछ अपने कैश में. टोटल अमाउंट कॉइन था वो अराउंड 5 to 6,000. कभी चोरी चोरी हुआ ये तो मालूम ही नहीं. रात को हुआ, आने के बाद 9 o'clock आके ओपन करने के लिए देखा. क्या हुआ? शटर बंद किया, क्या हुआ? शटर मतलब वो इस तरह से ब्रेक किया हुआ था और लोग इधर पड़े हुए थे. आनी कितें आमगे म्हळ्यार व्हडलेसो 3 शॉप म्हळ्यार पडले. आयज वास्कोन म्हळ्यार 3 शॉप पडले. मागीर हांवें म्हणलें जाल्यार म्हणून हांव रावता तसो हात लायना असोच रायलो. आनी आतां 12 सगळे इन्स्पेक्शन करून गेले. आतां ओपन केलां. कितें चोरलां? म्हजें चोरलें सोरो चोरला. सगळो प्लास्टीक बॉटल व्हडली प्लास्टीक बॉटल वयले, RC वयल्या, वेट 69 वयल्या, आनीक सिग्नेचर येयल्या व्हडली प्लास्टीक, आनीक ब्लॅक डॉग वयल्या, आनी रेडिओ वयला, FMचो धाकटो तो वयला, आनीक एक म्हाजो हेजो चार्जिंग हें वयला, एक दवरला हिंगा दवरला मेजार, आनी सगळीं बॉक्स, आनीक कॅश वयल्या 1000 कॅश हाडली. 500चे 10 नोट हाडले 500च्यो, आनीक एक 5 सुमार 10,000 रुपया हाडले. Our reporter Hiru Mahale in Vasco. Murmugao Port employees came out on streets on Tuesday demanding that the Goa State Pollution Control Board renew the consent to operate for coal transportation at berth number 5A and 6A. They have submitted a memorandum to Deputy Collector of Murmugao, Mahadev Arundekar, after the rally. The protesters said that they want coal but do not want pollution. Later, the employees, who termed themselves as a part of Rozgar Bachao Abhiyan, held a meeting and slammed activists for anti-coal movements and Goa State Pollution Control Board for revoking the consent, claiming that it was under public pressure. सरकार गोवा आणि गोंयकार कोणाचे सरकार विजय सजीव गोवा मारता ताका आपोय आमकां सपोर्ट करपाक आमी गोंयकार पण टिकोवन दवरला. आमचे गोवा पुर्तुगीज असले तेन्नाय सुंदर असले, आतांय सुंदर आहा आनी मनोहर पर्रीकराच्या राज्यान सदींच सुंदर आसतले. हांव राजकारणाचेर उलयना. म्हाका एक CMा कडेन मॅसेज धाडून दिसता की जेन्ना येद्या मोठ्या संख्येन इतके लोक कोणाक फेवर म्हणना रोटी रोजी कोल परमिसेबल लेवलान हँडल करपाचो, कितें एक्सेस केल्यार त्रास जातलो. कामगारांचें काम वांटोवपाक जाय आनी काम वांटवतले. आमी परत एकदा आय वायंड अप की सायलंट रॅली सायलंटूच रावनी आनी आमचे जे विरोध कितें केला ते कोलाचे परमिशन जावन कोलाची हाताळणी विदीन परमिसिबल लेवल जावनी, ना जाल्यार आमकां वायलंट जावचें पडटलें. ही परिस्थिती जर फुडल्या 2 म्हयन्यात चालू उरली कदाचित कोर्टाच्या कामगारांक ले ऑफ मेळपाक शकता, अर्ध पगार मेळपाक शकता आनी कदाचित रिट्रेसमेंट जावपाक शकता. म्हणून हो कोर्ट हँडल करप कोर्टान म्हत्वाचो आसा. हेचो परिणाम फक्त कोर्टाच्या कामगारांचेर न्ही तर कोर्टाचे जे डिपेंडंट आसात अवलंबून आसात कोर्ट युजर्स, शिपिंग एजंट, स्टीवडोर्स, JSWचे कामगार, ट्रक ओनर्स, ट्रकवाले सगळे कामगार, ड्रायव्हर, क्लिनर, त्याच बरोबर कोर्टान जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते ह्या पयशाचेर अवलंबून आसा. आमी लिमिटा भायर वता ते बी कितें हांगा कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी चल्ल्या, रेल्वे आसा,
व्हेकल पोल्युशन आसा सो तुम्ही कशें सांगपाक शकता की हे पोलाचें पोल्युशन म्हणून वचत तें पोल्युशन आसा एअरपोर्ट रोडार पोल्युशन आसा कोण पोल्युशन ना डस्ट पोल्युशन आसा सो गव्हर्मेंटान हांकां फ्री हँड दिवपाक जाय पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी गरज पडल्यार आमी कोर्टान वतले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा अगेन्स्ट पण आमी ह्या लोकांक लाखांनी लोक आसा तांचे पोटार पांय दवरपाक आमकां दिवपाक ना. Our reporter Hiro Mahale in Vasco. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website at www.goa365.tv or follow us on Facebook at Goa365 TV. Keep watching Goa365.